ते सगळे उमेदवार हांच्या वतीन हांव तुमच्या सगळ्यांचें हार्दिक स्वागत करता. भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार मुरगांव म्युनिसिपालिटीचे आज आमी हांगा डिक्लेअर करपाचे आसात. गोंया भितर 6 म्युनिसिपालिटी आनी 1 म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हांच्यो निवडणुका जाल्यो आनी भारतीय जनता पार्टी 5 म्युनिसिपालिटी आनी 1 महानगरपालिका पणजी हाच्या भितर भारतीय जनता पार्टीचे जे उमेदवार आमी दवरिल्ले पुरस्कृत उमेदवार ते सगळे निवडून आयले आनी 4 म्युनिसिपालिटी आनी 1 म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हाचेर आमचे नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष, मेयर आनी डेप्युटी मेयर अशा तरेची निवडणुका जाली आनी हे कार्यकर्ते आमचे निवडून आयले. 23 एप्रिलाक 5 म्युनिसिपालिटीच्यो ज्यो निवडणुका जावपाच्यो आसात तातूंत म्हापसा, मुरगांव, मडगांव, केपें आनी सांगें ह्या सगळ्या म्युनिसिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत उमेदवार हे सगळे निवडून येतले आनी ह्या 5 म्युनिसिपालिटी भितर नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष हे भारतीय जनता पार्टीचे जातले.